ही पाईपलाईन फुल एका बस्तोडा उसं काय त्या सायडीक वयता गिरीन पडटा आनी आतां काम चालू आसा ट्राय करता की बेगीन जावचें आनी हें करचें म्हणून आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर पाटणेकर सरान हे परब आशिल्लो तो आतां सीट स्टार्ट येयला आनी रावत सरान सांगला TN की बेगीन हे करून रिपोर्ट करचें आनी ते बी आतां ऑन द वे आसा ते येतात आं ऑन द वे आसा ते आसा आनी हांव कॉन्ट्रॅक्टर आसा सायडीक चालू आसा काम क्रॅक केन्ना राती जाल्या रातये जाला कळोंक नासलें की 1000ची का 500ची का 200ची कन्फ्युजींग चालू आसलें मागीर जालें सगळें क्लियर जालें आनी आतां काम चालू आसा आनी प्रयत्न आसा की बेगीन ते बेगीन जावचें सांज मेरेन जातली सांज पर्यंत प्रयत्न आसा तेजे पयलीं जावंक शकता कित्याक कांय कळना न्हू कशें कितें तुटलां कशें